शिरोडेचो बस स्टँड धवो हत्ती जावन रावला। 7 कोटी मोडून बांदिल्लो हो बस स्टँडाचो कांयच उपेगाचो ना अशें थळावे सांगतात। ह्या जाग्यार आनी हेर कसलोय प्रकल्प उबारचो जेणे करून मैदान वा सेंटर अशी मागणी थळावे करपाक लागल्यात। शिरोडेचो बस स्टँड 7 कोटी मोडून बांदिल्लो, पण सध्या तो धवो हत्ती जावन रावला। ह्या बस स्टँडार फकत कदंबा बसी 17-18 फावट मारतात। प्रायव्हेट बस एक लेगीत येना अशें थळावे सांगतात। रातच्या वेळार प्रायव्हेट बस पार्क करून दवरतात, तशेंच गाडयो कशाय कश्यो पार्क करून बस स्टँडार दवरिल्ल्यो असतात। दुकानां आसात पण बस स्टँडार कोण येना आशिल्ल्यान गिरायक ना। शौचालय आसा, फकत मंगळारा ह्या शौचालयांत पयशे घेवपाक मनीस आसता, हरशीं कोण आसना। सेक्युरिटी आसा तो बीन दिसाचो। रातच्या वेळार कितेंय वायट घडल्यार कोण जापसालदार असो प्रश्न थळाव्यांनी उपरासला। तर आज महत्त्वाचा एक विषय डोळ्यामुखार येता तो म्हणजे शिरोडेचो बस स्टँड, जो आम्ही सदांच पांढरो हत्ती धवो हत्ती म्हणून पळयतात, कारण ताचेर करोडांनी म्हणजे त्या वेळार म्हाका दिसता 7 कोटी रुपये खर्च करून तो बस स्टँड बांदलेलो। पण आज जर पयशे जाल्यार त्या बस स्टँडाचो खंयच्यानच वापर जालो वचना। फक्त एक 10-15 कदंबा बसी पणजेच्यान किंवा पुणेच्यान सावड्ड्या वता, त्यो बसी फक्त त्या बस स्टँडाक रावंड मारून वचपाची फॉर्मेलिटी करता। दुसरे महत्त्वाचे म्हणजे त्या बस स्टँडात जर खरोखर जर एक वापर करतलो जर जायत जाल्यार खंय तरी एक ट्रेनिंग सेंटर ही सरकाराची अनेक योजना आसा, त्या योजने अंतर्गत अनेक हाचे ट्रेनिंग दिले वता। ते ट्रेनिंग सेंटर म्हणून थंय खंय तरी उपयोग करूं येता। दुसरे महत्त्वाचे म्हणजे थंय तो हें आसा म्हणजे आपलो सेक्युरिटी गार्ड जो आसा, तो सेक्युरिटी गार्ड जो आसा तो सेक्युरिटी गार्ड एक सकाळी 9 ते 6 पर्यंत आसता, रातचो थंय कोण आसना। म्हणजे थंय अनुचित प्रकार घडपाची शक्यता आसा, आनी अशें जर जालें जर जायत जाल्यार ताका जबाबदार कोण आसतलो। तिसरो महत्वाचो मुद्दो म्हणजे तातूंत एक पे टॉयलेट आसा हातून बस स्टँडान, तर तो फक्त मंगळाराक ज्या वेळार ते बाजार भरता त्याच वेळार त्या पे टॉयलेटीचो वापर केलो वता। आनी आतां एक नवीनच म्हायती मेळ्ळ्या की जवळ जवळ म्हणजे 50-60 लाख रुपये खर्च करून पे सुलभ शौचालय बांदपाचो सद्याक चालू आसा। तर खरोखर ते सुलभ शौचालय जर बांदतात जर ताची गरज खरोखर ताची गरज आसा, आनी तो जर खरोखर बांदतात जर जायत जाल्यार सरकारी पयशांचो खंय तरी दुरुपयोग जाता किंवा खंय तरी म्हाका दिसता की फक्त पयशांचो चुराडो केलो वता आसूं। ताचेर दुसरें म्हत्वाचें म्हणजे आनी एक हें आसा म्हणजे तो जागो सद्याक तरी तो बस स्टँडाचो वापर तसो जायना, तर थंय एक प्ले ग्रावंड म्हणजे आपल्या व्हॉलीबॉल ग्रावंड जावं अशें एक हें करपाक शक्य आसा सरकाराक, आनी ते निदान ताचो तसो तरी वापर जातलो। ते एक म्हत्वाचो मुद्दो म्हाका समोर हाडून दिसता। ह्या बस स्टँडाचो वापर बरे सेंटर वा मैदान करपाक करचो अशी मागणी थळावे करपाक लागल्यात। तशेंच ह्या बस स्टँडार आनीकय शौचालय बांदपाची हालचाल चालू आसा। खंय तरी दिसून येता ह्या बस स्टँडाच्या नांवान आर्थीक घोटाळो चल्ला खंय अशें थळावे सांगतात। सध्या मी आसा शिरोड्या बस स्टँडाचेर। शिरोड्या थळ ह्या वाठारांत बाजारा लागीं जो बस स्टँड आसा, कितलेशेच कोटी रुपया मोडून हांगा सुसज्ज अशें बस स्थानक उबारलां, पूण फाटल्या कांय वर्सां सावन ह्या बस स्थानकाचो जाय तसो वापर जायना। हांगा दिसाक फक्त 17 ते 18 कदंबा बसी ज्यो आसा तेंच्योच फक्त दिसाक 17 ते 18 ट्रिपी जाता। एकूय प्रायव्हेट बस ह्या बस स्टँडाचेर भितर सरना। ह्या बस स्टँडाचो वापर प्रायव्हेट बसीवाले जे आसा ते फक्त रातच्या टायमार आपल्यो गाडयो आपल्यो बसी हांगा पार्क करपाक तितल्या पुरतोच करता। बस स्थानकाचेर खुबशीं दुकानां हांगा थंय अलॉट केल्लीं आसा लोकांनी दुकानां घेतल्या खरी, पूण हांगा लोकांचो वावर नाशिल्ल्यान त्या सगळ्या दुकानदारांक विनाकारण त्या दुकानांचे भाडे भरचें पडटा। तांकां गिरायक नांवाचो प्रकारूच खबर ना। तुमी म्हाज्या फाटल्यान हांगा पळोवंक शकता, हांगा फाटल्यान ज्यो 2 व्हिलर बायक्स दिसता, ह्या बस स्थानकाचेर पार्किंग सुविधा ना, पे पार्किंग सुविधा ना। पूण हांगा कितल्योश्योच गाडयो तुमी फाटल्यान पळोवंक शकतले। हांगा लोक गांवचे लोक हांगा लागीं आडेकडेचे लोक हांगा येता, आपली गाडयो हांगा दवरता आनी आपल्या कंपनीच्या गाडयेन जावं प्रायव्हेट बसींनी जावं कदंबा बसींनी उठ्ठा आनी आपल्या कामाक वयता। पूण ह्या बस स्थानका कडल्यान सरकाराक कुस्कुटाचोय महसूल मेळना। सध्या अशे खुबशे प्रोजेक्ट आसा जे पयशां खातीर आर्थीक चणचणी खातीर विवंचनेत सापडल्या। तितून शिरोडेचो हो बस स्थानक मराठीन जशी म्हण आसा पांढरा हत्ती, तसो हो धवो हत्ती जावन पडला। ह्या बस स्थानका कडल्यान सरकाराक कुस्कुटाचें उत्पन्न मेळना। थळाव्या कांय तरणाट्यां कडेन हांव उलयलो जे कॅमेऱ्याचेर उलोवपाक तयार ना। तेंची मागणी आसा ह्या बस स्थानकाचो वापर व्हॉलीबॉल ग्रावंड करपाक जावं बॅडमिंटन खेळपाक आमकां करपाक दिवचो, कारण रातच्या वेळार ह्या बस स्थानकाचेर कोणाचीच जाग आसना, चिडी चूप कोणूच ना। हांगाचे जेम तेम स्टाफ आसा, सेक्युरिटी गार्ड आसा, ते 2-3 जाण आसा, तेंची ड्युटी सकाळची 9 ते सांजची 6 मेरेन कित तरी आसा।
सो सरकारान हेचेर निर्णय घेवचो, काहीतरी हेचेर विचार करचो आणि ह्या बस स्थानकाचो हेर खंयच्याय कामा खातीर बऱ्या कामा खातीर वापर करचो, जेणे करून येदो व्हडलो इतले पयशे खर्च करून बांदिल्लो येदो व्हडलो प्रकल्प पांढरो हत्ती जावचो न्हू हेची सरकारान दखल घेवची अशी थळाव्यांची मागणी आसा. शिरोड्या कदंब बस स्थानकाची आनी एक गजाल म्हटल्यार हांगा ऑलरेडी हांगा एक पे टॉयलेट आसा, पूण हांगा लोकांचो वावर नाशिल्ल्यान, पॅसेंजरांचो वावर नाशिल्ल्यान बशी येयना, लोकूय येयना. हांगा मंगळारचो जेन्ना बाजार भरता तेन्नाच हांगा तो पे टॉयलेटवालो जो आसा तो हांगा आपूण कावंटराचेर थंय बशिल्लो आसता. हरशिल्ले सगळे दीस त्या पे कावंटराचेर कोणूच वचना, लोक जाय तशे पॅसेंजर सोडाच भायले कोण कोण लोक येता आनी त्या टॉयलेटीचो वापर करता. तेच्या भायर म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता आसतली एक कन्स्ट्रक्शन सायट दिसता. सो हांगा बस स्थानकाचेर पे टॉयलेट आसतनाय थळाव्यां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हांगा आनी एक सुलभ शौचालय बांदपाचो कॉन्ट्रॅक्ट सद्या चालू आसा, काम चालू आसा आनी हेचो प्रस्तावीत खर्च सुमार 60 लाख रुपया आसा अशें थळावे उलयता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर शेखर नाईक.